नमस्कार. आईच्या कार्यावळीत तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आमी दिसरात कष्ट करतात कित्या खातीर, पोटा खातीर, पण तें अन्न आमच्या ताटांत पडटा तेन्ना ताच्या फाटल्यान कितलें कश्ट आसता हें फक्त आमचो शेतकरी भाऊच जाणा. सो अशे शेतकरी भावां खातीर आमचे सरकारा कडल्यान कितें अनुदान आसा, खंयच्यो येवजण्यो आसात तांकां फुडाकार घेवपाक, कारण गोंयचे शेतकार तशे खूब जागृत जाल्या. आनी नापीक जमीन सुपीक करपाक आयचे तरणाटे खूब धडपडटात. गोंयांत खूब तरेचो विक्रम जाल्लो आसा, जातूंतल्यान मिर्ची लावप, फुलां फळां फुलोवप, बागांत ती वसप, स्पायस फार्मां करप, अशे शिकिल्ले सवरिल्ले तरणाटे आयज फुडें सरतात आनी आयचे आमचे गोंयचे नांव वयर काडूंक पळयतात. पूण हें सगळें करतना तांकां मानसीक आदार जाय आसता, त्याच बरोबर प्रशिक्षण जाय आसता, आनी खंय तरी आर्थीक पाठबळ जाय आसता. हें सगळें आमचे सरकारा कडल्यान तांकां मेळटा. तर तें आमी आयज जाणून घेवया आयच्या कार्यावळींत शेतकऱ्यांक आशिल्ल्यो अनुदान येवजण. आनी ताजे खातीर आयज मानेस्त आयल्यात आमचे कडेन सहसंचालक श्री किशोर भावे. ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटचे डायरेक्टर आसात. तर तांचे कडल्यान प्रत्येक स्कीम, ताची येवजण, ताची प्रोसेस हे तुमच्या पर्यंत आमी पावयतली. तुमचे प्रश्न किंवा तुमकां खुबशे प्रश्न असतात की आम्ही हे केल्यावर आमकां ते कसे जातले, किंवा आमकां केल्ल्या हक्का मेळटले काय ना, ताचो प्रोसेस कितें, हे सगळे तुम्ही तांकां विचारूंक शकतात. तांच्यो जापो, तुमचे प्रश्न. तर आयच्या कार्यावळीक सुरू करुया. आमचे नंबर आसात 2422224224. ह्या नंबराचेर तुमी तुमचे प्रश्न आमकां विचारात. आमचे बरोबर आशिल्ले मानेस्त बाब किशोर भावे तुमकां ताचे जापो दितले. नमस्कार सर. नमस्कार. आयच्या कार्यावळीन तुमकां येवकार. सर, आतां पयलीं आनी आयचो म्हणजे मदीं शेत म्हटल्यार लोक करपाक पळयनाशिल्ले, किंवां तांच्या आंगार काटो येतालो कश्ट कोण करतले. आमकां अशें एक आलायती नोकरी, सरकारी नोकरी हो एक आमच्या तकलेन कॉन्सेप्ट आशिल्लो. हळूहळू बदल जाता, आमचे तरणाटे बदलतात, खुबशे तरणाटे तुमकां येतात तुमचे कडेन आनी तांचो कश्टाचो चीज ते करतात. सो अशा गोंयकारां खातीर येवजणी किंवां तांच्यो प्रोसेस हे आमकां आयज तुमचे कडल्यान दर्शकांक जाय. सो सगळ्यांत पयलीं तुमच्यो कितल्यो येवजणी आसात त्यो सांगात. गोंय सरकारच्यो कृशी खात्या तर्फे जायत्यो येवजणी आसात, पूण ह्यो येवजणी घेवपा खातीर एक प्रोसेस आसा, म्हणल्यार ताका पार्श्वभूमी आसा. शेतकऱ्यांक एक कृशी कार्ड करचें पडटा, पेपर वर्क. आतां पयलीं कितें जातालें की शेतकऱ्याक जर एखादी येवजण घेवपाक जाय, अनुदान घेवपाक जाय, जाल्यार शेतकऱ्याक एक चौदाचो उतारो जावं आधार कार्ड, रेशन कार्ड, वोटिंग कार्ड हें परत परत दिवचें पडटालें. मागीर सरकारान कितें केलें की ई कृशी अंडर ताज्या येवजणे खाला एक कृशी कार्ड म्हणून सुरवात केली. आतां हे कृशी कार्ड एकूच फावटी आमी त्या शेतकऱ्या कडल्यान एक चौदाचो उतारो घेता, लेटेस्ट आसा तो. मागीर जर कितें एफिडेवीट करपाक जाय जावं अंडरटेकींग कितें करपाक जाय तें घेता. मागीर तेजें वोटींग आधार आनी रेशन हाजी कॉपी घेता. बँकेचे तेजो अकाउंट नंबर म्हणजे डिटेल्स जे आसा ते घेतात. आनी एक पासपोर्ट सायज फोटो आनी एक मातीचो नमुनो. हें इतलें घेतल्या उपरांत आमी ताका कृशी कार्ड खाला रजिस्टर करतात. आतां रजिस्टर केल्या उपरांत ताका खंयचीय येवजण जर घेवपाक जाय जाल्यार परत परत अर्ज दिवचो पडना. कृशी कार्डाचो एक एबस्ट्रॅक्ट काडलो आनी तो ऑफिसान घेवन आयलो काय ताका खंयची स्कीम फावो जाता. म्हणजे ताजो डेटा तुमचे कडेन सेव आसता. बरोबर. आतां हो डेटा सेव आसल्या कारणान ताका परत परत हे सगळे डॉक्युमेंट दिवचे पडना. आनी खंयची येवजण घेवपाक हें कृशी कार्ड अनिवार्य आसा. एक जालें. दुसरी जी आसा सरकाराची येवजण, केंद्र सरकाराची एक येवजण आसा ती म्हणल्यार PM किसान सन्मान योजना, पंतप्रधान सन्मान योजना. आतां हाज्या खाला शेतकऱ्याक
ज्यो बारीक सारीक बियाणे जावं खत जाय हाजे खातीर दर 4 म्हयन्यांक अशे 2000 रुपया दिले वयता. म्हणजे टोट एकूण एका वर्साक 6000 रुपया. पण हाजे खातीर म्हणजे कितलोय बारीक शेतकरी आसूं किंवा मोठो आसूं हाका ते मेळटा. हय, एका पयलीं 2 हॅक्टर मेरेन तेका पयलीं फावो जाताले. पूण आतां कितें जालां की आतां हे 2 हॅक्टराची तेजी जी मर्यादा आसली ती काडून उडयल्या सरकारान. आनी जो शेतकार ओनर आसा तेजे ताब्यान कृशी कार्ड आसा हेका सगळ्यांक ही येवजण फावो जाता. तेणें फक्त ऑफिसान वचप आनी एक अंडरटेकींग दिवप कृशी कार्ड आनी आधार कार्ड इतलेंच घेवन गेल्यार पुरो आनी तेका ही येवजण फावो जाता. म्हणजे ही झाली तुमची प्रधानमंत्री सन्मान योजना. बरोबर, ही सेंट्रलाची आसा. हय, पण गोंयच्या खातीर आतां एक शेतकरी आसा आनी जर ताजे कडेन सामान इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय जाल्यार ताजे खातीर खंयची खंयची येवजण आसा. हय, खंयचो शेतकार शेती करपाक जर सोदता जाल्यार पयली इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणल्यार तेका पयली सगळें फेन्सींग आसा किंवा लँड लेवलींग आसा जावं तेका बांय मारपाक जाय ह्या सगळ्या खातीर तेका अनुदान आसा. सुरवातीक एक पळोवपाचें म्हणल्यार फेन्सींग आडो आसल्या शिवाय कित्याक जनावरां त्रास करतात जावं कोणें त्रास करता तेका लागून आडो करपाक जाय. मागीर आडो जर करपाक जाय जाल्यार 4-5 प्रकारचे तेका पर्याय दिल्ले आसात. एक म्हणल्यार तारेचें कुंपण आसा. तर तारेचें कुंपण जर करता 5 लायनीची तार आनी आरसीसी बॉब वायर, हां बॉब वायर म्हणटा तेका, आनी खांबे उबे करता आरसीसी पोल जाल्यार तेका सादारण 200 रुपया इतलें अनुदान आसा. 75% अनुदान आसा एकूण खर्चाचें. दुसरें जें आसा तें म्हणल्यार वायर मॅश म्हणल्यार जाळीचें कुंपण जें आसा तें करपाक सुद्दां अनुदान आसा. तें सादारण अनुदान 175 रुपया एका मिटराक इतलें अनुदान फावो जाता. तिसरें जें आसा तें म्हणल्यार आमी पळयता की रानटी वाठारांत जे लोक आसात खास करून सांगे केपें म्हणजे वेस्टर्न घाट पश्चीम घाटच्या जवळ लागीं जे लोक रावतात काणकोणचे आसात धारबांदोडेचे आसा तर ह्या लोकांक रानटी जनावरांचो खूब त्रास जाता. आतां रानटी जनावरां म्हणल्यार गवे आसा जावं डुकर आसा जावं आनी साळ आसा. तर हे जनावरां पासून जर बचाव करपाक जाय जाल्यार तेका हे तारीचें कुंपण किंवा हे वायर मेज चलचें ना. मागीर तेज्या खातीर एक सोलर पावर फेन्सींगची योजना आसा. तांकां फातराचें हें जाता न्ही काडपाक. हय, फातराची ती एक वेगळी योजना आसा. हय, सोलाराचें म्हणटालो. हय, सोलाराचें म्हणटालो तर सोलार पावर फेन्सींग करपाक 90% इतलें अनुदान आसा. म्हणजे जवळ जवळ 200 रुपया जर खर्च येता जाल्यार 190 रुपया मेरेन तेका फावो जाता. तुमी आतां म्हणटाले की दगडी कुंपण आडो काडपाक. आडो काडपाक येस, 1.5 मिटर उंच इतलो जर आडो शेतकऱ्यान आपल्या खर्चान जर काडपाक सोदता जाल्यार तेका अनुदान फावो जाता. आतां हाजो खर्च स्टँडर्ड कॉस्ट म्हणटा आमी म्हणजे सरकारान एक तेका परिमाण केला प्रमाण केला प्रमाण करून तर तें सादारण 500 ते 225 रुपया इतले आसा आनी तेतूंतले 430 रुपया तेका अनुदान फावो जाता. आतां दगडी कुंपण जर करता जाल्यार तेका मातशें प्रोसिजर वेगळें आसा. म्हणजे कशें प्रोसिजर की ताज्या पयलीं तुमी सोलर घेतले वायर आनी जाळयेचे घेतले. हय, सो हाचो प्रोसेसूय सांगात न्ही. हय, म्हणजे आतां एक शेतकार भावाक जर तुमचे कडेन एप्लाय करूंक जाय जाल्यार ताज्यो फॉर्मेलिटीज कितें. हय, तारीचें कुंपण आनी जाळीचें कुंपण जर करता जाल्यार तेका प्रोसेस असो आसा कृशी कार्ड आनी आपलो जो सर्वे प्लान आसा हो घेवन आनी एक एस्टिमेट म्हणजे अमूक मिटर जातले आनी कितलो खर्च येतलो हाजें एक एस्टिमेट करपाचें डिलरा कडल्यान रजिस्टर्ड डिलर आसा आनी तें घेवन एग्रीकल्चर ऑफीस जें तालुका एग्रीकल्चर ऑफीस आमची सगळ्या तालुक्यांनी आसा 12 ऑफिसां आसा ऑफिसान वचपाचें आनी मागीर ऑफिसान गेल्या उपरांत तेका एप्लिकेशन फॉर्मां आसा आमचे अधिकारी मदत करतले तेजे खातीर आनी तो दिल्या उपरांत तेका एक एप्रुवल येता म्हणजे तेका तूं बाबा काम कर अशें म्हणून आमी लेखी दिता. तें केल्या उपरांत ताणें तें काम करून घेवपाचें आनी मागीर बिलां सबमीट करपाचें. म्हणजे आतां तुमी ताणें प्रोसेस म्हणजे सगळें केलें आनी तुमच्या ऑफिसान डिलरा थ्रू हाडप डायरेक्ट तुमकां एप्रोच जावप ना. ना ना, डायरेक्ट डिलरा डायरेक्ट एप्रोच जावप. ओके ओके, डिलरा कडल्यान फक्त एस्टिमेट हाडपाक जाय. ओके, आतां सोलर पावर फेन्सिंगाक सुद्दां थोडीशी तीच आसा फक्त सोलर पावराचे रजिस्टर्ड डिलर्स आसात
आणि त्यांच्या कडल्यान त्यांनी काम करून घेऊपाक जाय. सो ताजे एस्टिमेट हाडपाक जाय आणि प्लानाचेर एक मार्किंग करपाक जाय की कशें आपूण फेन्सींग घालतलो तें. एक सोलर पावराची सेम प्रोसिजर आसा. दगडी कुंपणाक मात मातशी एक प्रोसिजर वेगळें आसा. तें म्हळ्यार प्लानाचेर मार्किंग करपाकच जाय, पण त्याच्या बरोबर पंचायतीची एनओसी जाय तेका. कित्याक हय एनओसी जाय की आपण आपूण अशें अशें दगडी कुंपण घालता आणि पंचायतीन तेका एक एनओसी दिवपाक जाय. कित्याक तें बांधकाम आसा तेका लागून पंचायत इनवॉल्व केल्ली आसा. तर अशा रितीन हें कुंपण घालपाक मेळटा. दुसरें जें आसा ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चर हातून ती म्हळ्यार बांय. आतां खुबशे शेतकार कितें गरजेची सगळ्यांक हय गरजेची सगळ्यांक, कित्याक उदक ना जाल्यार झाडांक कांयच उपेग ना. मागीर बांय मारपा खातीर 2000 स्क्वेअर मिटर जागो ते 1 हॅक्टर एन अबाव ताज्या पेक्षा चड आसा जाल्यार तेका 75,000 ते 1.5 लाख इतले अनुदान फावो जाता. आतां हें अनुदान कशें मेळटा? फक्त एकूच तेणी करपाक जाय की आमच्या कडेन अर्ज करच्या पयली डब्ल्यू आर डी म्हणजे वॉटर उदका शिंपणावळ खातें जें आसा त्या खात्या कडल्यान एक एनओसी हाडपाक जाय. बरोबर. कितें एनओसी हाडपाक जाय की आपूण अशी अशी बांय मारता, कित्याक उदकाचे विशय तेंचो आसा तेका लागून. आनी मागीर आमकां अर्ज केल्या उपरांत आमी तेका परत एप्रुवल दिता आनी हें एप्रुवल दिल्या उपरांत तेणें बांय मारून आमकां कळीत करपाचें. हें जालें विहिरी संदर्भांत. पण प्रत्येक गोश्ट आतां तुमी जी सांगली ती ताणी करप, एक्सपेन्स करप आनी मागीर बिलां सबमीट करप, ताचे नंतर तुमचे पैशे येतात. हय. पण अशें सुरवातीक बाबा एस्टिमेट येयलो की थोडे पैशे धाडले अशें ना. ना, तेज्या खातीर सरकारच्यो बँके वांगडा लिंक अनुदान आसा. म्हणल्यार तुमी जर एप्रुवल दिले हे मुद्रा लोना अंडर येता. ना, मुद्रा लोन हे लहान रोजगार निर्मिती करता त्यांच्या खातीर. हे किसान क्रेडिट कार्ड किंवा शेती खातीर जे लोन असा इन्फ्रास्ट्रक्चर लोन्स म्हणून मेळटा शेती खातीर, शेती विकास हे त्यांची लोन योजना रीण योजना असा. आता ह्याच्या खातीर जर लोन घेतले हे अप्रुवल जे असा ते खूपशो बँको आपण एक्सेप्ट करतात, एक्सेप्ट करतात आणि त्याच्या आधाराचे लोन देतात. अच्छा. आणि मागीर ती स्किमीची तुमची सबसिडी असती, तुम्ही डायरेक्ट क्रेडिट ते लोनाक करता. हय. आता सरकारान सगळी अनुदान योजना जी असा त्यो डीबीटी केल्या. डीबीटी म्हणजे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रान्सफर, म्हणल्यार त्याच्या खात्यार जमा जाता. आता वदळ शेतकऱ्याच्या. आता वदळ हांवें सांगले की कृषी कार्डाक आम्ही बँकेचे डिटेल्स घेतात, तो त्या बँकेच्या खात्याचेर ही सगळी अनुदान जे असा ते जमा थंय वता. हे झाले बांय संदर्भात. बांय मारल्या उपरांत मागीर तेका पंप जाय, त्या बांयचेर पंप बसोवपाक जाय, ना जाल्यार उपेग ना. मागीर त्या पंप घेवपा खातीर 1 HP ते 5 HP 1 हॉर्सपॉवर ते 5 हॉर्सपॉवर हेका साधारण अनुदान असा 90%. अच्छा. स्टँडर्ड कॉस्ट म्हणजे तुम्ही जर 9,000 चो 1 HP चो जर पंप घेतलो जाल्यार तेका जवळजवळ 8,200 रुपया इतले अनुदान मेळटा, फावो जाता. बऱ्यापैकी हेका अनुदान योजन असा. दुसरे जे असा ते 5 HP म्हणजे 5 हॉर्सपॉवराच्या वयर जर पंप असा जाल्यार तेका 50% अनुदान असा. म्हणजे चडान चड ही येवजण लहान शेतकऱ्या खातीर असा. मागीर पायपलायन जाय शेतकऱ्याक, तर पायपलायन घालपा खातीर तेका जवळजवळ 20,000 रुपया इतलें अनुदान फावो जाता. पण तुमकां एरिया बीन तशी दिवपाक नाका, म्हणजे कितले एरिये कितें ते कोटेशन्स बीन पयलीं दिवपाक नाका. हां, कृषी कार्डार आमकां एरिया साधारण ताची एरिया त्याची एरिया मेळटा. दुसरें सर्वे प्लान फक्त आमी जेन्ना एप्लिकेशन फॉर्म घेता कृषी कार्डा बरोबर तेन्ना आमी त्याचे प्लान घेता आणि त्या प्लानाचेर आमी एरिया कितली खंय आसा. आता बांय मारता जाल्यार लोकेशन खंय आसा किंवा पायपलायन घालता जाल्यार कशी मारतलो हे आमी घेता. मागीर पायपलायन जाल्या उपरांत आता कशें आसा की पयलींच्या काळान आमी पाटान उदक दिताले. आता हे पाटान उदक जेन्ना दिता तेन्ना सुरवातीच्या उदक जे पडले थंयच्यान ते उदक झाडाक पावता म्हणसर जिरोन वयता. हा, तर दुसरे अशे की ते सगळ्याक सारखे पावना, उडून वयता, बाष्पीभवन जाता. मागीर हाजेर उपाय कितें? तर हाजेर उपाय म्हणल्यार स्प्रिंकलर किंवा ड्रीप इरिगेशन करपाचे. ओके. आमकां एक फोन आसा, बाब विष्णू नाटेकर सुर्लाच्यान उलयता. हॅलो हॅलो, डिस्कनेक्ट जालातला. सो तुम्ही हाजे सांगताले की स्प्रिंकल. हय. तर नवीन आता तंत्रज्ञान असा की स्प्रिंकलर
इरिगेशन सिस्टीम आसा किंवां ठिबक सिंचन ड्रीप इरिगेशन सिस्टीम आसा. आतां स्प्रिंकलर इरिगेशन सिस्टीमेचो फायदो असो की जवळ जवळ 40% उदक सेव जाता. ड्रीप इरिगेशनाचो फायदो जवळ जवळ 60% उदक सेव जाता. आतां हे दोनी करपा खातीर पण तुम्ही आतां म्हणजे आम्ही फुडें वता आसतना म्हाका एक सांगा, बांय खातीर पंपा खातीर आनी पायपलायन केल्या हाका प्रत्येकाक सबसिडी घेतली, त्या भायर आतां स्प्रिंकल केले जाल्यारूय सबसिडी दिता. हय, जाल्यारूय सबसिडी दिता. सो एका शेतकऱ्याक सादारण कितले पर्यंत सबसिडी दितात तुम्ही? तशें मॅक्झिमम लिमीट आमी कांय दवरूंक ना, फक्त दवरला कशे लिमीट. आमकां फोन आसा, बरें डिस्कनेक्ट जाल्लो. बाब विष्णू, विचारा तुमचो प्रश्न. सर, हांव विष्णू नाटेकर सुरसू उलयतां. नमस्कार. नमस्कार सर, कशें आसा तुमी? हां, बरो आसा. सर, म्हाका एक प्रश्न विचारपाक जाय आसलो, कितें खबर आसा म्हाका, की तुमी सरकारी अनुदान जें म्हणटा पळय, ते सरकारी अनुदान जें आमकां शेतकऱ्यांक जें कितें मेळटा पळय, तें निश्चीत तुमचें कितें कितें, कित्याक फाटलो पावस पडटा पळय, त्या पावसान शेतकऱ्यांचें खूब नुकसान जाल्लें आसा. हय, त्याच्या संदर्भात तुम्ही ह्या अनुदानाचं कितें बरं करू शकता काय? आमचो प्रश्न येवपाचो आसा. तांणी प्रश्न विचारला की पावसान नुकसानी जी जाली ताच्या खातीर जे हे दिवपाचे आसा. सो आमी फुडें डिस्कस करपाचो आशिल्लो तो तांचो प्रश्न. बरें, हांव त्यांच्या प्रश्नाची जाप आतां सुरवातीक थोडीशी दिता, मागीर आमी तेजेर विस्तृतपणे विचार करुया. तुमचो प्रश्न बरो आसा, खूब बरो आसा, की आतांच आयल्लो हुंवार, पावस जो पडलो, खूब मोठ्या प्रमाणांत पावस पडलो, हाका लागून शेतकऱ्यांचे खास करून भात शेतीचे लोक जे आसा खूब नुकसान जाले. आनी तो अशा टायमार पडलो पावस की त्या टायमार सारके बी तयार जाले. मागीर तेज्या खातीर एक सरकाराची येवजण आसा की 25,000 रुपया एका हॅक्टराक, इतले शेतकरी आधार निधी म्हणून एक सरकारान स्कीम काढली. आणि हेजो उद्देश असो आसा की शेतकऱ्याक सगळे श्रम केले आणि ऐन त्या टायमार जेन्ना पीक मेळटा किंवा त्याने कष्ट करून बरे आता केळी लायल्यो आणि ऐन त्या टायमार लागपा टायमार वार पावस वादळ झाले असं, असे 4-5 गजाली असा, म्हणजे उजो लागलो जावं रानटी जनावरांनी पीक खाले, आता केळी खाल्ल्यो, किंवा असे हे जाता की असो पावस येलो, एकदम वादळ येले आणि पडल्यो, जाल्यार त्याका वेगवेगळ्या पद्धतीन अनुदान दिले वयता. आणि हे अनुदान दिवपाची जी प्रोसेस असा ती सध्या चालू असा. ओके, म्हणजे ते तुम्ही सुरुवात केला दिवपाक. हय, आमका आणि एक प्रश्न असा. हॅलो, मारिया बाय सांग प्रश्न. म्हणजे प्रश्न असा, असे पहिलो प्रश्न म्हणजे आतां हांव सराक विचारतां, कित्याक तो व्हडलो न्हू त्या पासत. आतां शेत आमी रोयताय, बीं जायते भाशेन घालून शेत जायते तरेचे बीं आसता, आनी ते अमके बियां अमके दीस आसताय कातोरपाचे न्हिवपाचे, हे आमी आजुनूय थोडो लोक नको. आनी तें 1.5 म्हयन्यान 4 म्हयन्यान वो 3 म्हयन्यान न्हिवपा आहा तें 5 म्हयन्यान सारपा तें मागीर आमकां मेळना. तेजें कोणस मोडलें तें काबार गेलें. हे आनी हे भाशेन जायत्यो गोश्ट्यो आहाय. तुमी एक एक गांवांनी तुमचे ऑफिसारां धाडून हें आमकां सगलें हे भाशेन एक कॅम्प एश करून सांगपा जाय अशें दिसता म्हाका. आनी शेतां वावर कितको करचो? आतां आमी शेत सरकार हें दिता तें दिता म्हूण शेत बेश्टें शेतान रोयलें म्हणटकच तें जायना. तें तेशें मूड आसोन वार कोन तेजो कितको शेत वयर काडपा जाय, कितको ते जमीन कामां यूज करपा जाय, हें आमी आजून नको. हांव जाण म्हूण तूं नणा तो नणा ते भाशेन चलता. आनी आमी कुसगेर टायमार आमगेल्यो उदकाच्यो होडयो आसल्यो, खुंयच्याचो उदक येतालें, खुंयच्याचो तें लावपाचें, हें आतां कांय ना. कोणूच सोद घेयना. आनी त्या पासत आमगे शेतांत ही मोटर मॅशिनां हाडाय, शेत सगळें चेपोवन घायलां, आनी ही उदरगत हे भाशेन कशी जावपाक शकता? आमकां कोण तर मनीस जायो हें निटाय घालूं पयलें. आनी बेश्टे सरकाराक घाल म्हण हें तें तोपिलें कितें केलें, आनी हें पयलें कोण कितको रोयता, कोण खंय कितें घाता, हें तुमी सर्वे करूंक जाय. बरें,
आनी ना जाला हे केन्ना जागा येवपाना. हय मारिया बाय, तुमचे प्रश्न आसा न्ही ते दोन प्रकारचे आसा कितें, आनी तातून तिसरो प्रश्न जो आसा तो तुमचो एक अडचण आसा तुमची. बरोबर. हां पयलीचे दोन प्रश्न तांच्यानी जे विचारले ते म्हणल्यार पहिलो प्रश्न असो विचारलो की भाताचे बी वेगवेगळ्या दीस असतात त्याचे. हय. तर ज्योति ड्युरेशन म्हणजे मध्यम भात जे असा ते असा एक, दुसरे जया ड्युरेशन म्हणजे मासे लांब असा म्हणजे 4 महिने साडे 4 सिक्वेन्स तक पीरियड कितलो येता असा त्यांचे प्रश्न असो प्रश्न असा. तर त्यांचे म्हणणे असे की आम्ही म्हणजे शेतकरी शेतकी डिपार्टमेंटान शेतकी खात्यान त्यांना माहिती देऊ पाहिजे. बरोबर. जागृतकाय जाय आणि ट्रेनिंग आम्ही जे म्हणता प्रशिक्षण लोकांना प्रश्न दुसरा प्रश्न हा त्यांचा. तर मारियाबाई तुमच्या माहिती खातीर सांगता की आमची एक कृषी तंत्रज्ञान व्यवस्थापन समिती ॲग्रिकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी अशी एक संस्था असा सरकार म्हणजे सरकारच्या अंडर. हो हा सरकारच्या अंडर. तर त्यांचे काम फक्त हेच असा की शेतकऱ्यांक प्रशिक्षण दिवपाचे, नवीन नवीन जे तंत्रज्ञान आयला ते तंत्रज्ञान लोकांमेरेन पावपाचे. हाज्या अंडर आम्ही आता तुम्ही त्यांच्यानी जे विचारलो प्रश्न की भात लागवड कशी म्हणजे खंयचे बी निवडपाचे आणि कसे घेऊ, तर हे त्यांच्या गावात आम्ही ते प्रशिक्षण दिता. आता त्यांच्यानी त्यांचा गाव खंयचो, नुवे गाव झेडिओ तिसवाडी जे असा आमचे ऑफिस, त्या ऑफिसात वचून जर त्यांच्यानी कॉन्टॅक्ट केले आणि त्यांचे नाव जर सांगले झाल्यार त्यांना ज्या दिसा आम्ही प्रशिक्षण दितले तो दीस आम्ही त्यांना सांगता. पण तुम्ही प्रशिक्षण देता असताना ग्रामपंचायती थ्रू देतात नी? सदांच असे जायना, ग्रामपंचायतीक आम्ही कळत करता. ओके. किदे ते वाड्यार सुद्धा म्हणजे सामकी अगदी 15-20 शेतकार सुद्धा असा झाल्यार सुद्धा आम्ही प्रशिक्षण म्हणजे ते कोणी अरेंज करून तुमका आपवूक शकता. हय. आता जर एक बाबा बियाण्याची किंवा शेतीचे तंत्रज्ञान जाणून घेऊपाक जाय आणि तुमका कोणी फोन केलो किंवा कळले तर तुमचे मनीस थंय येऊपाक शकता. हय. ताजे अंडर जे अधिकारी असा ते अधिकारी त्यांना वचून ते प्रशिक्षण दिता. इतलेच न्ही तर बरे शेत कोणी केला. हय. आता त्यांचा प्रश्न असो असा की बरे तंत्रज्ञान आमका शिकवपाक जाय, मागीर त्याच्या खातीर व्हिजीट पासून किती फील्ड व्हिजीट जी असा ती पासून आम्ही करतात. उदाहरणार्थ सांगपाचे म्हणल्यार एक धार बांदोडा बरे शेतकऱ्यान सपोज रोजां लायले असा जाल्यार ते शेत दाखोवपाक आम्ही त्या गावातल्या शेतकऱ्यांक व्हरता. बाकीच्या आजूबाजू आजूबाजूच्या सो दोन्ही जाता, तांकाय शिक्षण झाले शिक्षण आणि ताकाय मोटिवेट झाले की आपले पळोवपाक लोक आले असे. आणि तज्ञ व्यक्ती जे असा आता शिपणे आता हा जे विषय म्हणतालो की स्प्रिंकलर आणि स्प्रिंकल बरोबर, तर हाजी माहिती देऊपा खातीर आम्ही तज्ञांचे प्रशिक्षण आयोजित करता. आता खूपशा फाटी किती जाता की शेतकार किती करता की स्प्रिंकलर घालताना 8 मिटराचेर 6 मिटराचेर असे घालता, त्याका व्यवस्थित त्यातूनले ज्ञान ना. मागीर ज्ञान जर घेऊपाक जाय जाल्यार त्याच्या खातीर प्रशिक्षण आणि हे प्रशिक्षण आम्ही त्याका दिता की बाबा स्प्रिंकलर जे असा ते नॉझल ते 12 मिटरांक घालपाक जाय किंवा ड्रिपर जर घालता जाल्यार ते 4 लिटर पर आवर एका वराक 4 लिटर त्यांनी डिस्चार्ज दिवपाक जाय किंवा फिल्टर कसलो घालपाचो, स्क्रीन घालपाचो का सँड फिल्टर घालपाचो. हे सगळे तुम्ही त्या फिल्डान वचून त्या हाचे शेताचे किंवा त्या जागेचे सगळं म्हणजे प्रशिक्षण हे करूनच तुम्ही मागीर हे सगळे करतात. जेन्ना एखादो शेतकार आमच्याकडे येता की बाबा आपणाक ड्रीप करपाक जाय जाल्यार आमचे अधिकारी त्याच्या शेतार वचू शकता आणि त्याका प्रत्यक्ष शेतार वचून त्याका माहिती दिता की तुका ही ड्रीप कोता येतली काय स्प्रिंकलर बरे पडटले. तुमका मातशें थांबयता, आमकां आणी एक प्रश्न आसा. बाब प्रकाश जांबळे उसगांवच्यान उलयता. नमस्कार. नमस्कार. म्हागेलो प्रश्न भावे सायबाक आसा असो आसा की गोंय सरकार भात बियां दिता, मागीर झाडां दिता, सारें किंवा इरिगेशन वेल ड्रीप वेल सगळें दिता, पूण समजा पीक झाल्या नंतर त्याचे प्रोसेस करपा खातीर गोंय सरकारा कडेन येवजण किदें आसा की किदें, किंवा ते ह्याच्या फुडें येवजण करतले की किदें. योग्य प्रश्न आसा. आम्ही फक्त तयार करप इतले पर्यंत आशिल्ली. हा नमस्कार सर. हातून सांगपाक हांव अशें सोदतां की
तांच्यानी जो प्रश्न केला अत्यंत महत्वाचा प्रश्न असा की तरणाटी जी पिढी असा ती जर शेतीकडे येऊपाक जाय झाल्यार आमका ही काळजी घेऊपाक जाय की त्याका केवळ शेती हाय केवळ शेती करून चालचे ना तर त्याच्या बरोबर एक शेतीपूरक व्यवसाय व्यवसाय करचो पडतो आणि हे व्यवसाय तांचो प्रश्न असो आशिल्लो न्ही जे तयार जाता झाल्यानंतर फुडे ताची प्रोसिजर किंवा ते मार्केटिंग असुनी किंवा ताजे खातीर तंत्रज्ञान किती असा हातून दोन प्रकार असा एक म्हणजे व्हॅल्यू एडिशन म्हणजे तातून आम्ही परत दोन विभाग करूया एक व्हॅल्यू एडिशन करूया म्हणजे असे हा उदाहरण घेता की गावागावांनी फणस आमच्याकडे भरपूर असा मग ह्या फणसाचे प्रक्रिया करून त्याच्यापासून चिप्स बनवप जावं आणि किती त्याच्यापासून करपाक जाता काय तर हाजे प्रशिक्षण जे असा ते आम्ही दिता बरोबर एक दुसरे त्याच्या मार्केटिंगा खातीर त्यांका मदत करता म्हणजे म्हणल्यार जे लोक किंवा जे घेवपी असा तांचे आणि शेतकऱ्याची गाठ भेट आम्ही घालून दिता फॅसिलिटेटर म्हणता आम्ही त्याका तर ते करता तिसरी गजा म्हणजे दुसरो जो भाग त्याने विचारलो की मार्केटिंग कसे करपाचे तर हाच्या खातीर हांव सांगूक सोदता की भाजीपालो लागवड हाच्या खातीर गोय सरकारचे आणि एक कॉर्पोरेशन असा किती हॉर्टिकल्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन असा तर ताज्या मार्फत विक्री व्यवस्था आम्ही करू शकतो सुरू केले आणि ऑलरेडी असा आणि बऱ्या प्रमाणात चालतात जवळजवळ हजाराच्या वयर आउटलेट्स असा म्हणजे विक्री केंद्र असा आणि एक की सगळ्यात फायदो ताजो एक म्हणल्यार की चार महिन्या उपरांत खंयची भाजी रोयता ताजे दर किती असतले म्हणजे खंयच्या रेटान कॉर्पोरेशन विकते घेतले हाजे दर सुद्धा शेतकऱ्याक भाजी रोयतना कळटा अच्छा हो एक सगळ्यात महत्वाचा विषय असा कित्याक शेतकार कित्याक नाउमेद जाता किंवा नाखुश जाता तर तो सगळे कष्ट करता आणि ज्यांना ज्या टायमार विकपाक वयता त्यांना त्याका दर मेळना दर मेळना तुम्ही महाराष्ट्रात टोमॅटोचे दर पळले असतले कितले सकल वयता हांगा तशे ना तुम्ही भेंड्याचे दर 40 रुपया जाव 5 वॉट एव्हर जे किती असा ते तुमका रोयतना कळटा अच्छा म्हणजे हे असे इतपत सांगपाक फाटले तुम्ही की आमचे शेतकार कमी असा लिमिटेशन असा म्हणून तुम्ही हे डिक्लेअर करूक शकतात दर कसे पहिली फायनलाइज करतात तुम्ही एक सरकारान तसा निर्णय घेतलेला असा म्हणजे ताका कमी असा तो सबसिडाइज करून देतात ना ना त्याका दरच आम्ही तसं म्हणजे त्या दरान त्याची विक्री घेता भाजी म्हणजे ती भाजी कशी असली झाल्यावर सुद्धा चाय तितलेच जातली घेतली काय बरी भाजीच घेतली क्वालिटी क्वालिटी हे शेतकार भावांनी एक लक्षात दवरपास जाय की आपण जे उत्पादित करतलो ते योग्य तंत्रज्ञान वापरले आणि जर आम्ही विक्री घाडले जाल्यार बरे जातले एक उदाहरण तुमका सांगता केळ्याचे पीक घेवपी जे शेतकार असा तांच्यानी जर योग्य तंत्रज्ञान वापरून जर भाजीचे हे केळीचे पीक घेतले ना जाल्यार केळी बारीक जातली त्याची क्वालिटी बरी येवची ना त्याचे दाग येतले काळी पडटा मागीर ताका दर मेळचो ना कित्याक तेच जर त्याने व्यवस्थित सगळे खत ताका व्यवस्थित घातले सूक्ष्म मूलद्रव्या जी असा ती सारखी घातली अन्नद्रव्य असा ती घातली जाल्यार ते केळ जी असा म्हणजे फळ जे असा ते बरे येतले घड मोठे येतले मागीर ताका दरय बरो येतो बरो मेळटा पण आता आम्ही स्प्रिंकल म्हणताली ताचे अनुदान किंवा ताचे हे ते उलयताली मधीच प्रश्न आयला ताका सर स्प्रिंकलराक साधारण 40 ते 45 हजार रुपया एका हेक्टराक इतले अनुदान फावो जाता त्याचो खर्चही तसोच असा जवळजवळ 60 ते 70 हजार रुपया एका हेक्टराक त्याका खर्च येता आणि ताजे 75% अनुदान मेळटा त्याका दुसरे असा ते ड्रीप इरिगेशन ठिबक सिंचन मात त्याचे अनुदान सांगताना असे सांगपाक मिळाना सर्वसाधारण सांगपाक मिळाना कित्याक तर ठिबक सिंचन करताना भाजीक ठिबक सिंचन करताना खर्च खूप असा तर आंबे किंवा केळी आंबे किंवा काजू किंवा माड हांका ठिबक सिंचन करताना खर्च कमी येता मागीर हे जर खर्च आणि ताजेर मागीर अनुदान दिले वयता 90% अनुदान असा बरोबर असा पण काजूक जर आम्ही अनुदान दिता जाल्यार ते कमी मेळटा आणि गोयच्या शेतकऱ्यांनी गरज असा की आम्ही काजूक हे दिना उदक दिना पण माझी अशी विनंती असा शेतकऱ्यांक की त्यांच्यानी काजूक उदक दिवपाचे
न्ही आंबो काजू हो पावसान जितले उदक खाता तितले ताचे नंतर ताका केन्नाच उदक दिना. हा उदक दिन नाशिल्ले म्हाजे आतां हांव सांगलें तशें की काजूक जर उदक दिलें जाल्यार तेजो फायदो खूब जाता. तशेंच आंबे तुमी म्हटले आंब्याक उदक केन्ना नाका मोहर येयल्या उपरांत तेका उदक नाका. अच्छा. पूण मोहर येयसर जर तेका उदक दिलें जाल्यार तो मोहर माफ करात मोहर येयल्या उपरांत तेका उदक जाय ताज्या पयलीं तेका उदक नाका. अच्छा. म्हणजे तो मोहर झडना. हय मागीर तो मोहर झडना तेजे पासून जे आंबे येवपाक जाय ते व्यवस्थित ते मेळटा. ताच्या पयलीं उदक घालूंक जाय अशें ना. गरज ना. काजूकय तशेंच पयलीं तेका उदक घालपाक नाका मोहर येयल्या उपरांत मात तेका उदक दिल्यार चड बरें जाता. आतां हें सगळें करता आसतना जमीन सुपीक आसपाक जाय किंवां जमनीचो आमचो सार जाता पळय पावस खूब पडल्या कारणान. हय. सो ताजे खातीर शेतकऱ्यांनी कितें करप? जमनीचो सुपीकता जी आसा एक म्हणल्यार शेतकार भाव खुबश्या फावटी वयलो थर जो आसा तो डिस्टर्ब करता काडटात किंवां त्याची सारखी काळजी घेना. हे तीन चार तरेन येतले म्हणजे शेताक वेगळे येतले. हय. बागायतीक वेगळे येतले. फुलझाडांक वेगळे येतले. फळझाडांक वेगळे. सो आम्ही एक एक पहिली शेतकऱ्यांच्या हातूंतल्यानच घेऊया. हय. शेतकऱ्याच्या हातून म्हणल्यार माती जी आसा ती संवर्धन करपाक जाय. त्याचो वयलो थर जो आसा तो सुपीक आसा मागीर तो संवर्धन सांभाळून दवरपाक जाय. थांबयता तुमकां परत एकदा. आमकां फोन आसा बाय मारियाचो. हॅलो. हॅलो. हा मारिया. सर आनी एक इन्साद तुकडे आमकां शेतां वचपाक एक रोड जायो. म्हणजे दोनी आटी शेतकार आसा तेंकां वचपाक बरे त्रास जाता आनी तें शेत वयर मेशीन आहाय ती व्हरपाक आमकां तो रोड करपाक कोण एस कोण दिवपाक जाता कोणे. हा बरें. आतां मारिया बाय एक सांगता की आमकां रोड करपाक अशी एक प्रत्यक्ष येवजण ना पण हें खरें आसा की पयलींच्या काळान शेतान वचपाक सोंपें आसलें आनी तेन्ना मशिनरी इतलोसो वापर जायनासलो ट्रॅक्टर जावं अशें. आतां दिसान दीस मशिनरीचो काळ आयला सो मॅकॅनिझम चड आसा. चड जालें मॅकॅनायझेशन वापरता तेन्ना रस्त्याची गरज ही आसाच. शेतान रस्ते जाय पूण तेका आमची अशी प्रत्यक्ष येवजण ना. आतां शेतकार भावांनी कितें करपाक जाता की पंचायतीन तेंच्यांनी अर्ज करून आपणांक आनी पंचायतीक सांगपाचे PWD रोड्सा मार्फत रोड करपाक जाय. आनी तशें करून दितात. करून दितात म्हणजे ती मशिनरी शेतां पर्यंत पावपाक. पण हे करत आसतना प्रत्येक शेतकऱ्या भावान तितलो जागो दिवचो पडटा. हय. त्या प्रत्येकान दिवपाक जाय. थोडोसो त्याग करचोच पडटा. करचो पडटो प्रत्येकान. त्याशिवाय काय मेळना. त्याशिवाय जावचें ना. सगळ्यांनी जर सामुहीक रित्या जर इल्लो इल्लो थोडो जागो जर दिलो जाल्यार एक बऱ्या पैकी रस्तो जावं आनी तांकांच उपयोगी. तांकांच उपयोगी आसा. त्याच शेतां उपयोगी आसा. सो आमी चर्चा करताली की चार तापचे आमचे पीक घेतात आमी शेतान किंवा फुलझाडां. तर शेताची जमीन कशी आसची ताजो जो चिकल आसता ताचे खातीर म्हणजे पयलीचे आनी आतांची पद्दत कितें आसा. हय. आनी ताका ते उकलपाक किंवा थंय शेतान बांय बांदपाक तुमच्यो सबसिडी कितें येवजणी आसात काय कितें. हय. मातयेचें संवर्धन आतां हांवें तुमकां सांगलें की संवर्धन करपाक जाय ती माती व्हावन वचपाक जायना हाज्या खातीर योग्य ती काळजी. पयलीं ती मेरो घालता. मेरो घालताले तर मेरो घालपाक जाय किंवां जर बागायती करता जाल्यार तेका ओटे बांदपाक जाय. माड काणकोण भागांत जर आमी पळयले जाल्यार माडाची लागवड अशे ओटे बांदून करतात. कितें तर ते पयली करपाक जाय. दुसरें तुमी बांयचे अनुदान म्हटले तर ते वदळ आमी जशें ती बांय वेगळी. आतां शेतान पयली व्हावते उदक येवन साठोवन दवरताले फुडाराक पिकाक मारपाक. स्टोरेज टँक. स्टोरेज आशिल्ली. स्टोरेज आशिल्ली तेका प्रत्यक्षान अशी येवजण ना पूण शॅलो वेल म्हणल्यार उथळ विहीर मारपाक जो हांवें अनुदान सांगलें तें अनुदान तेका फावो जाता. मेळटा. मेळटा. मागीर स्प्रिंकलर ड्रीप केल्या उपरांत हे जाले आमचे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणजे शेत उबे जाले. सरकार सगळ्या खातीर आधार दिता. मागीर आतां शेतकऱ्याक जो आधार जाय तो म्हणल्यार बियाणे किंवां तेका रोपां जाय. रोपां जाय. मागीर ट्रॅक्टर सगळे आयले. हय. फुडले तेजे आयले तर बियाण्याचे हांव पयली सांगता की भात बियाणे जे आसा जावं अळसाण्याचे बियाणे जे आसा ते सरकार 50% अनुदान ह्या हेचेर उपलब्ध करून दिता. भाताचे बियाण्याचो दर जो आसा तो सादारण 30 ते 35 रुपया असो आसा. तेतूंतल्यान तेका 17 ते 18 रुपया तेका अनुदान फावो जाता. आनी हे सोसायटी आसा ते थंयच्यान तेका प्रत्यक्ष अनुदान वजा करून मेळटा.
म्हणल्यार त्याने आनी काय करपाची गरज ना. दुसरे जे असा प्लांटिंग मटेरियल म्हणल्यार आंब्याची कलमां असा, काजूची कलमां असा, तर ही सरकाराची जी आमची फार्म्स असतात एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची, कोडार असा, काले असा, तर हांगा आम्ही कलमां तयार करता आणि ती शेतकऱ्याक 40 रुपया 50 रुपया असे कमी दरान त्याका उपलब्ध जाता. आता बियाणे झाल्या उपरांत प्लांटिंग मटेरियल, मागीर एक असा की हे सगळे लावपाक जाय, मागीर लावपा खातीर त्याका जे तंत्रज्ञान असा ते आम्ही उपलब्ध करून दिता आणि लावपा खातीर योजना म्हाका दिसता गोंय इतली सबसिडी म्हणजे अनुदान जे असा ते खंयच ना. उदाहरणार्थ सांगता की माडाची लागवड जी असा ती, आता माडाची लागवड साधारण 8x8 मीटर म्हणजे 16 हातीक तरी माड लावपाक जाय, कमीत कमी 14 हातीक तरी लावपाकच जाय. असे जर त्याने लायले जाल्यार त्याका जवळजवळ 50,000 रुपया अनुदान इतले फावो जाता एका हेक्टराक, म्हणजे 160 माड लायल्या उपरांत त्याका 50,000 रुपया अनुदान मेळटा. तेच केळी खातीर अनुदान एक हेक्टराक जवळजवळ 1,20,000 रुपया इतले अनुदान असा. म्हणल्यार पळयात तुम्ही, आता केळी लायतना त्याने एका हेक्टराक 2,500 केळी लावपाक जाय आणि ह्यो जाती जे असा ते रसवाळी असू येतात, वेलची म्हणजे गोड जाती असा, जी गोयची असा, गोयची असा, सालदाटी असा, मागीर मंडोळी असा, ह्या खंयच्याय केळीची लागवड जर त्यांनी केली जाल्यार त्याका हे अनुदान फावो जाता. आणि ह्याच्या बाबतचे तंत्रज्ञान जे असा हे आम्ही त्याच्या बरोबर त्याका शिकयत म्हणजे त्याचे प्रशिक्षण, केळी लायता असताना केळीची बागायती केली ताचेर सगळ्या बाबतीत म्हणजे लावपा पासून तो घड पिका पर्यंत बरोबर हाचे तुम्ही ताका हे दिता, प्लस ते हॉर्टिकल्चरांनी घेतात न्ही रिटर्न. हय, केळी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन विकते घेऊ शकता. मागीर त्याच्या उपरांत काजूची लागवड करपा खातीर जवळजवळ 60,000 रुपया इतले अनुदान असा आणि काजूची लागवड सुधारित कलमां जी असा त्याने जर केली जाल्यार उत्पन्न चढ येता कितें, आणि त्याची लागवड साधारण 14 हातीक म्हणजे 7 मिटरांक अशी करची पडटा. आता सरकाराची आणि एक बरी योजना असा ती म्हणल्यार आमकां खबर असा की गोंयांत आंबो बरो जाता, गोंयचो मानकुराद हो सगळ्यांत बरो, म्हणल्यार हापुसा पेक्षा सुद्दां गोंयकार म्हणटलो मानकुराद आपणाक चड आवडटा. आता गोंय मानकुराद जी लागवड जर करता जाल्यार ताका एक सरकारान वेगळी योजना हाडल्या, खास योजना हाडल्या, ती म्हणल्यार ज्या जाग्यार फातर आसा, आमच्या गोंयांत डोंगराक चिऱ्याचे फातर असतात बरोबर, मागीर त्याका झाडां लावपाक एक वेगळे तंत्रज्ञान असा. हे कशें तर 2x2 मिटराचो असो खड्डो मारपाक जाय आणि फातरान खड्डो मारप कितलो कठीण असा, आणि तातून माती भरून ताजेर जर लागवड केली जाल्यार त्याका एका हेक्टराक 2,00,000 रुपया इतले अनुदान फावो जाता, म्हणजे एका कलमा फाटल्यान आम्ही 2,000 रुपया इतले अनुदान शेतकऱ्याक. आणि ते असे खडकाळ जमनीर हापुसामो जाता, हय, उलट खडकाळ जमनीकच हे मानकुराद आमो बरो जाता, बरो जाता. साधी जमीन असा जाल्यार त्याका 1,00,000 रुपया इतले अनुदान असा, आणि ही सगळ्यात चढांचढ योजनेची आमची स्कीम असा. म्हणजे हाजे खातीर आंबे आणि काजू खातीर, आंबे खातीर असा, काजू खातीर, काजू खातीर असा. सो आता आम्ही हाजे म्हणताले की जागो शेतीचो, तर ते सुपीकता कशी हाडप, किंवा पहिली आम्ही म्हणताले की सारे घालून बेगीन वाढप, किंवा खूप मधी असे झाले की शेताक फक्त सारे फर्टिलायझर मारप आणि ते तयार करताले. आता परत ट्रेंड बदलला, सगळे जैविक ऑर्गेनिक जाय असेच चालला, कित्याक तातूंतली पौष्टिकता म्हणा किंवा ताचे साइड इफेक्ट आमकां कळत आयले. सो हाजे खातीर सरकार कितें करता? हय, थोडीशी पार्श्वभूमी सांगता की पयलीच्या काळांत तुम्ही जसे म्हटले तशी एक रासायनिक खत वापरपाची एक क्रेज आयली लोकांमध्ये, मधी आयली, थोडे ते पाहिली आयली, झाले कितें की युरिया वापरप जावं इतर केमिकल फर्टिलायझर वापरून वापरून शेतकऱ्यांनी खूप मोठ्या प्रमाणात वापरपाक सुरुवात केली. माती हो एक जिवंत पदार्थ असा ज्याच्या मध्ये कितलेशेच लाखांनी कोट्यांनी सूक्ष्म जीव असा जे एकमेकाच्या आधारान झाडां शेत वाढपाक मदत करतात. रसायनांचो वापर चढ झालो, खतांचो वापर चढ झालो, त्याका लागून माती मृत झाली, म्हणजे मरता बरोबर, डेड झाली, अशी अशी आम्ही म्हणूया. नापिकता ततून तयार झाली, सुपीकता गेली, सुपीकता गेली. माई पहिली आम्ही ट्रेडिशनल हेतून केमिकल वापरी नसले त्यांना पीक बरे येताले, क्वालिटी बरी येताली आणि खावपाकही बरे असताले. मधल्या काळात हे झाले, मागीर सरकाराच्या परत लक्षात आले की हे किती तरी चुकता, त्यांना आम्ही परत एकदा जैविक शेतीकडे वसपाक जाय. जैविक शेती म्हणल्यार व्हडले किती कठीण न्ही,
जे आसा ते संवर्धन करप म्हळ्यार जैवीक शेती. निसर्गान जे दिला ताजो पुनर्वापर करप. उदाहरणार्थ सांगता की शेतान जो बेणकट आसा जावं आनी कितें आसा ताजे पासून कंपोस्ट कुसोप ती डिकंपोजर म्हळ्यार एक कुसोवपा खातीर एक पदार्थ मेळटा तो वापरून ते कुसोवपाचे आनी तेच परत मल्चींग म्हणून आनी तेका सारें म्हणून वापरपाचे. शेणखताचो वापर चडांत चड करपाचो. आनी एक आसा की आमकां खबर आसा की शेतकऱ्याचो मित्र म्हळ्यार गायंडोळ. आतां जेन्ना आमी रसायनां वापरलीं रासायनीक खतां वापरलीं तेन्ना हे गायंडोळ सकयल गेले किंवां मरण गेले. मागीर हांकां जर परत जितें करपाक जाय किंवां परत तेंची कॉलनी वाडोवपाक जाय जाल्यार तेज्या खातीर गांडूळ खत वापरप आनी शेतांत चडांत चड सेंद्रीय पदार्थांचो वापर करप. ताका लागून तुमी म्हणटा तशी सुपीकता आमी परत तयार करता निर्माण जाता ती हळूहळू हळूहळू निर्माण जाता. अर्थात हाका थोडोसो काळ वयतलो की एकदम आयज तुमी सेंद्रीय सुरू केले एक म्हयन्याभरान जातले अशें ना. किमान एक वर्स दोन वर्स वचो. एक भुरगे जावपाक 9 महिन्याचो काळ वता तशेंच न्ही ते. बरोबर आसा. तर अशा हे करपा खातीर सेंद्रीय शेती करपा खातीर सरकाराची योजना आसा. ताच्या मदीं गांडूळ खत जर वापरता जाल्यार एका हेक्टराक जवळजवळ 10,000 रुपया म्हणजे 50% इतले अनुदान मेळटा. गांडूळ खत ताणें तयार करून थंय वापरपाकूय शकता. हय, तयार करपा खातीर वेगळें अनुदान आसा. ताका जवळजवळ गांडूळ खत प्रकल्प म्हणटा आमी ताका. एक ल्हानसो प्रोजेक्ट ते प्लास्टीक म्हणजे हेचे प्लास्टीक सिल्पोलिनाचे ताका बेड्स मेळटा तातूंतय तयार करपाक जाता किंवां सिमेंटाचे टाकी बांदून ताचेनूय गांडूळ खत तयार करपाक जाता आनी ताका जवळजवळ 30,000 रुपया मेरेन इतलें अनुदान आसा. हय दिता आमी. म्हणजे तुम्ही म्हटले तशें की प्रकल्प वेगळो वापरप वेगळो म्हणजे एक शेतकऱ्याक शेती बरोबर गांडूळ खतूय करून ताजेरूय सबसिडी घेवंक शकता. हय गांडूळ हय सबसिडी घेवपाक मेळटा ताका. दुसरें जें आसा तें म्हणल्यार आतां इतले दीस आमी कितें करताले की कितें कीड रोग लागले जाल्यार आमी रोखडेच ताका किटकनाशक वापरतात. आनी आमकां खबर आसा की किटकनाशकाचे कितें कितें दुश्परिणाम जाल्ले आसा ते. खास करून आतां DDT मेळना बॅन आसा पूण आजून सुद्दां DDT अंश जमनीन मेळटा. अशी कितलीशीच किटकनाशकां आसा की जी मनशाक जावं जीव जंतूक हानिकारक आसा, पक्षांक हानिकारक आसा, जनावरांक हानिकारक आसा. ताज्या बदलाक आतां जैवीक किटकनाशकां आयल्या. हातूंतल्यान एक रोगनाशक म्हणल्यार ट्रायकोडर्मा विरडी हे एक आसा. तर हे घेवपा खातीर सुद्दां सरकार 75% इतलें अनुदान दिता आनी ताका अप्पर लिमीट चडशे ना म्हणल्यार कोणी वापरूं शकतात. आनी ताजो सायड इफेक्ट ना अजिबात ना. एक्चुली तातूंत कितें आसता हातूंत एक प्रकारची बुरशी आसता जी आमकां शेताक जी हानी करता त्या बुरशीक ही बुरशी खावन उडयता. सप्रेसिंग फंगस अशें ताका इंग्लिशीन म्हणटात. तर ही वापरपाक ताजे यूज जाता. आमकां एक फोन आसा. हा नमस्कार भाई. यस नमस्कार भावे सर. नमस्कार तुमकां. नमस्कार शांती तुका. नमस्कार नमस्कार. माझो प्रश्न तुमचे सगळे हांव बरेच वेळ आयकलें अनुदाना संबंदीत आसा. खूब गजाली बऱ्यो आसात, सरकाराच्यो येवजण्योय बऱ्यो आसात, लोकां मेरेन त्यो काही पावल्यायती बी आसतल्यो आनी लोक करता आसतले त्या संबंदी. त्याच पर्यंत सेंद्रीय खताच्या संबंदी बरे बरी माहिती. आतां जालां अशें कितें जाणा की आमी पळयता कांय कडेन की शेतां आसा पळय न्ही ती पाडंग आसा सगळीं बऱ्याच भागांत. हो तुमचे कडेन एक हें आसा काय म्हणून अहवाल सरकारा कडेन जावं 12 आतां आमचे तालुके आसा हे 12 तालुक्या कडेन हो एक अहवाल पावलेलो आसा. कारण आतां पळयता तशी पडलेली आसता, कांयच करिनात, शेळ करिनात, मागीर ते वांयगण करिनात, मागीर पावसांतले सुद्दां कांय वेळार पीक आसताले पावसी पीक तेंय आतां घेयना. कित्याक घेयना की ते सांगता. आमी विचारता न्ही शेतकारांक की अरे कित्याक करिना तशें, कित्याक पाडंग दवरला बाबा रे, खंय रे परवडना मरे तें आतां. म्हणजे खरेंच परवडना. कारण पयली कितें जातालें, एकमेकागेर एकमेक वताले आनी पयशांचो तसो प्रश्न येयनाशिल्लो त्या वेळार. कितें तरी करूं जाय, हांवें तेगेलें काम करूं जाय, तेणें म्हगेलें काम करूं जाय अशी भावना आशिल्ली. आतां ते लोकूय गेले, सोंपल्याय बी ते थोडे लोक. आतां नवीन पिढी जी आसा ती तुका इतली त्या हेतून रस घेयना आनी वचय ना ते. आसूं ते म्हणटा जागमार आमकां कितें जाय ते आसूं तशेंच तशेंच. अशें करून करून सगळीं शेतां तशा तशीं दवरल्या. आनी कांय कडेन हांव नकळो की सरकारान सुद्दां ते कोणें सरकारान म्हणा प्रायवेटांनी म्हणा बळकायल्या म्हणजे घेतल्या विकती
सगळी कशी विकपूय बी जाला. म्हणजे हे संबंधी तुमचे कडे किती अहवाल बरो पैकी पावला का किती की पाडंग जे शेतां आसा ती आणि त्या संबंधी तुम्ही किती उपाय घेऊन केला ताजेर हजेर मातशें इल्लेशें सांगा. कित्याक तुमच्या येवजणे बरो अनुदान हे ते सगळे गोष्टी आसात असा पण हे करिना जाल्यार ते किती फायदो ते काय म्हणून अशें बरोबर न्ही सांगा मातशें प्लीज. बरोबर असा त्यांचा प्रश्न खूप बरो असा की आता आम्ही ताजेर येता असले की तरणाटे जे असा ते शेतीकडे येईना. हाजी कारणां वेगवेगळी आसा. एक म्हणल्यार दुसरे जे एव्हेन्यूज म्हणटा आमी तेका दुसरे कडेन एक सरकारी नोकरी असो एक कॉन्सेप्ट तकलेन आसता भुरग्यांच्या. हय की शेत म्हटल्यार कष्ट करप हाजे कडेन फुडें वचपाक खूप. पण एक सांगता हांव तुमकां पयरूच सीएमान अशें एक स्टेटमेंट दिल्लो की गोंयांत झेंडूची फुलां किंवा आम्ही रोजां म्हणतात ती भरपूर प्रमाणात जावंक शकता जी आमकां दसऱ्याक दिवाळेक आमी बेंगलोरच्यान हाडटात आणि वापरतात हांगासर आणि ती कशी बांधून येता आणि आम्ही गोयकार ती देवाक म्हणून वापरतात. सो ती बागायती गोयांत जावंक शकता काय किरें? हय गोयांत रोजाची लागवड जी असा ती बऱ्या प्रमाणात जाता आणि हाका आम्ही 75,000 रुपया इतले अनुदान देता एका हेक्टरा फाटल्या. अच्छा हा आता एक लागवड करताना एक दोन गोष्टी लक्षात दवरपाक जाय की गोयांत रोजाची फुलां जी असा ती एक तर दिवाळी व्हडली दिवाळी म्हणजे हय दसऱ्यापासून सुरुवात हय सुरुवात दसरो दिवाळी आणि व्हडली दिवाळी हे लक्षात घेऊन म्हणजे ह्या वेळार ती फुलां विक्री काढपाक मेळपाक जाय. एक म्हणल्यार हाजो अर्थ असो की 2 महिने पयली शेतकऱ्यान त्याची प्लॅनिंग करपाक जाय लावपाची प्लॅनिंग करपाक जाय. ते प्रोट्रेज जे आसा प्लास्टिकचे ट्रे जे आसा ताच्या मदीं त्याची रोपां काढून म्हणजे पावसान काढून दवरपाक जाय ती. किती म्हणजे त्यांना खूप पावस असता जुलै महिन्यात आमच्याकडे श्रावणात खूप पावस असता. श्रावणाच्या टायमार जर लायली रोपां काढली जाल्यार पावस श्रावणाचो मातसो देंवलो का ती शेतान लायली दसऱ्याक सारकी फुलां मेळटा. दुसरी बॅच तयार केली ती दिवाळीक मेळटा अशी आणि ती साधारण तांकां पिरियड कितलो होता? 60 दिसांचो पिरियड लागून फुलां तयार जावपाक 60 दिसांनी फुलां येतात. आणि एक गजाल लक्षात दवरपाक जाय ती म्हणल्यार 15 ते 30 दिसां मदीं त्याच्या उंची प्रमाण त्याका पिंचिंग करपाक जाय. पिंचिंग म्हणल्यार वयली कोंबरी काढपाची. हे तंत्रज्ञान नवीन न्हू आमच्या पूर्वजांच्या असा पण ती फक्त आम्ही डॉक्युमेंट म्हणजे आम्ही तंत्रज्ञान म्हणून सांगता पण ते आवश्यक असा. हे जर केले जाल्यार बऱ्यापैकी फायदो जाता. फुलां रेट बरो मेळटा बरोबर आणि ज्याची मागणी आमच्या गोंयान असा. सो आता तांचो प्रश्न जो आशिल्लो नागेशकर भाईंचो तो पाडंग जमनीचो सो तो म्हणजे मदीच आम्ही मच्छी हे झाली. सर पाडंग जमनी उरता ताजो तुमचे कडे अहवाल किंवा डेटा असा काय किदे? पडीक जमनीचो असो डेटा ना आमकां खबर असा की पडीक जमीन असा म्हणून किदे पण ताजेर उपाय सरकारान ताजेर पावलां उखलेली असा. एक म्हणल्यार कृषी खात्या तर्फे एक कम्युनिटी फार्मिंग ही एक योजना येयली असा. हय सामूहिक हे करप सामूहिक शेती. तर आता बाब नागेशकर तांचो प्रश्न न्ही तर ताज्या प्रश्नाक जाप दितना हांव अशें म्हणटा की उपाय योजना जी आसा ती आमी करू शकता ती म्हणल्यार शेतकऱ्यांनी एकठांय येवप कम्युनिटी फार्मींग आणि ता कम्युनिटी फार्मींग म्हणल्यार ताज्या मदीं जे शेतकार आसा त्यांचे कृषी कार्ड खुबशा फावटी कृषी कार्ड जायना प्रॉपर्टी डिस्प्युट्स आसता किंवा त्या जागो त्यांच्या नांवार जावंक शकना वगैरे वगैरे कारणान मागीर हे सगळे शेतकार एकठांय येवन तांच्यांनी जर आमकां एक अर्ज केलो की आम्ही कम्युनिटी फार्मींग सामूहिक शेती करता म्हणून जाल्यार आमची एक कमिटी असा त्या कमिटी तर्फे तांकां अप्रुवल दिता आणि मागीर ताज्या अंतर्गत तांकां फेन्सिंग बाय ह्या सगळ्या कारणा खातीर अनुदान फावो जाता. हय गरज असा ती शेतकऱ्यांनी थंयच्या एकत्र जावपाची तातूंत तुम्ही ते सामूहिक हे करून घेता पण ताजे खातीर सबसिडी बीन सगळी तशीच असा त्याच्या पेक्षा चड असा सामूहिक करत जाल्यार पण तो एक ग्रुप तयार जाता त्या ग्रुपाचे संघटन जाता आणि ते संघटन तांणी आता जसे म्हटले पहिले आम्ही एकामेकागेर कामांक वताले हे एकठे जाऊन ते काम करू शकता. सो ताजी साधारण कितली सबसिडी साधारण 2 लाख रुपया एका हेक्टराक आणि जवळजवळ 10 हेक्टरच्या वयर म्हणजे 20 लाख मेरेन इतली सबसिडी त्याका फावो जाऊ शकता आणि हातून सगळी ही किती मशिनरी घेऊन असा किंवा
फेन्सिंग करपाक आसा ह्या सगळ्या कारणा खातीर सबसिडी मेळटा. बरोबर. सो आतां आमी शेतकरी आधार निधी जो ओदोळ आमी म्हणिल्लो ताजेर एक आमकां थोडक्यान तुमी सांगात की जे नुकसाणी जाता लोकांची आनी कोणी प्रश्न ओदोळ केल्लो की पावस हुंवारान जे नुकसाणी जाल्या ताजे खातीर कितें हें आसा. हय, कितें जाता ओदोळ हांवें म्हटलें तशें की शेतकार भाव बरे कश्ट करता आनी ते कश्ट जेन्ना ऐन ते पीक मेळटा तेन्ना तेजे कश्ट वाया वयता. मागीर ताज्या खातीर सरकारान एक शेतकरी आधार निधी अशा पद्दतीची एक येवजण हाडली. आतां ही येवजण हाडल्या उपरांत तेका एका हॅक्टराक सादारण 25,000 रुपया इतलें अनुदान फावो जाता. आनी हें अनुदान केवळ भात पिकाक न्ही तर ऊस आसा जाल्यार तेका 50,000 रुपया आनी बागायती पिकां आसा जाल्यार तेका नंबरा प्रमाण अशें अनुदान तेका मेळटा. पूण हेका एक अप्पर लिमीट आसा, म्हणजे चडांत चड तेका 1,00,000 रुपया मेरेन एका शेतकऱ्याक किंवां 4 हॅक्टर मेरेन मेळूंक शकता. आतां हातूंत खंयच्या खंयच्या गोश्टींचो आसभाव आसा. एक म्हणल्यार पावस आयलो, वादळ आयलें, भुकंप जालो, हय अर्थक्वेक जालो, उजो लागलो, कितें अश्यो ह्या गजालीं खातीर हेका फावो जाता. भावे सर, तुमी आमकां जायत्यो येवजणी सांगल्यो आनी अजून जायत्यो येवजणी आमच्यो चर्चा करपाच्यो आसात. पण खंय तरी आमकां थांबपाक जाय, वेळ कमी पडटा. तसोच आयज आमचो वेळ जाल्लो आसा. आमी जास्तीत जास्त लोकां पर्यंत पावपाचें आनी येवजणी पावोवपाचोय प्रयत्न केला. आमच्या तरणाट्यांनी हातूंत फुडाकार घेवन फुडें सरचें, तुमचे पर्यंत येवचें असो आमचो प्रयत्न आसा. सो त्याच बरोबर हांव समस्त गोंयकारांक एक शिटकावन दिवपाक पळयता की लग्न सुरू जाल्यात आनी प्रत्येक जाण आमी बुफे करता ते अन्न शिजप आनी ते ताटान येवप तो पर्यंत जो प्रोसेस आसा तो आमी आयज भावेसरा कडल्यान आयकले. ते शेतकऱ्यांचे आमी कश्ट कितले आसात ते आयकले. सो बुफे घेता आसतना जितलें जाय तितलेंच घेवचें, भायर वेस्टेज अन्नाचो करचो न्ही. कारण सगळीं तुळशीचें लग्न जालां, लग्न म्हणजे ही कार्यावळ आमची आतां सगळ्यांची सुरू जातली. तर तितलें एक तुमी आयकुचें अशें नमाळेचें मागणें आसा. त्याच बरोबर आमच्या स्टुडियोन आयज येवन आपलो वेळ, बहुमूल्य वेळ जो आमकां दिलो तांणी जायत्यो येवजणी तुमचे पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा त्या बद्दल तांकां हांव गोवा दूरदर्शनच्या वतीन मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.